पर्रा युनायटेड ह्या पर्रा गांवांतल्या पंचायत वेंचणुकेत देविल्ल्या पॅनलाक भाजपान तेंको उक्तायला. तशेंच ह्या पॅनलान तांकां हेर पक्षांचो तेंको आशिल्ल्याचो दावो केला. फाटलीं 20 वर्सां सत्तेत आशिल्ल्यांक घरा धाडून नव्या चेऱ्यांक लोक वेंचून हाडटले असो विश्वास पर्रा युनायटेडान उक्तायला. आदलो पंचायत वांगडी सोमा बगळीच्या फुडारपणा खाला पर्रा युनायटेड हो पॅनल स्थापन केला. ह्या पॅनला मार्फत 7 उमेदवार पर्रा पंचायत वेंचणुकेच्या रिंगणात देंवल्यात. भाजपाचो फुडारी गोरख मांद्रेकारान ह्या पॅनलाक भाजपा कडल्यान तेंको दिवपाचें जाहीर केलें. खूब उमेदवार उबे रावल्यात, ताका लागून मतां फुट्टलीं, देखून सगळ्यां बरोबर एकमत करून हो पॅनल फुडें काडला, सोमा बगळीन सांगलें. जाल्यार भाजपा बऱ्या उमेदवारांक आनी पॅनलाक तेंको दितले अशें मांद्रेकारान सांगलें. हे आमच्या पार्रा युनायटेड पॅनलाक all political parties are supporting, all political parties are supporting. So कित्याक आमकां सगळ्या पॉलिटिकल पार्टीचो सपोर्ट जाय पडलो? कारण ना जाल्यार 10 10 कॅन्डिडेट आसताले आदीं आनी ते 10 कॅन्डिडेटां मदलो जो कोणाक पळय लोअस्ट वोटां पडटा तो जिखतालो in average like 20%, 25%. आनी 75% पडल्या पळय ते डिस्ट्रिब्यूट जाताले 10 जाणांक, 9 जाणांक. ताका लागून आमी कितें केलें, तांकां कोणाक फाटीं काडूंक ना, पूण सांगलें एक वन टू वन फायट करया. सो आमचे सुवातेर आतां आमच्या पॅनलाचेर ओपोज बसल्यान ती एक एकले 15 20 वर्सां पंचायतीन आसा, 15 to 20 years. So तांचें काम पळयलां आनी आतां आमकां एक संदी दिवची आमच्या हे नव्या पॅनलाक आनी पळोवचें लोकांनी the difference, बाबा कितें डिफरन्स आहा 20 वर्सांचे. भारतीय जनता पक्षान चिन्नाचेर नासल्या कारणान आमकां सांगला, संपूर्ण गोंयांत जे बरे कॅन्डिडेट आसात आनी खास करून आमी कित्याक सपोर्ट करता सगळे, कारण गव्हर्मेंटाचे जे सगळे योजना आसा, गव्हर्मेंटाचे जे जे कितें पळय स्किमी पावता गांवांत, ते पंच मेंबरांनी आपापल्या वाड्याचेर पावपाक जाय. आनी बीजेपी खास करून सांगला की तुमी अशे बरे कॅन्डिडेट सिलेक्ट करा की ते बरे काम सरकारचे ग्रावंड लेवलार व्हरतले. आनी त्या खातीर कळंगूट मतदारसंघ म्हणून चारूय पंचायतींनी आमी बीजेपी सपोर्ट आमची पॅनलां काडलेली आसा. लोकांक विनंती करता हांव पर्राच्या की तांणी फूल थंपींग वोटान आमच्या ह्या सय कॅन्डिडेटांक जिखून हाडचे. बीजेपीचे तितून खूब कोफुसांवां चल्ल्यात. कोण नाखूश जाल्यात, थोडे बीजेपीन आपल्याक सपोर्ट करूंक ना, थोडे इंडिपेंडंट बसल्यात, अश्यो चर्चा चल्ल्यात. हय, पण खास करून पर्रान आमचें तशें ना. पर्रान आमी सगळ्या बीजेपीच्या कार्यकर्त्यांक विश्वासान घेतला आणि सगळ्या लोकांक घेतला. म्हणून आमी पर्रा युनायटेड कित्याक म्हणा की एक स्वतंत्र ग्रुप, बीजेपी पॉलिटिकल ग्रुप न्हय तो, असो स्वतंत्र ग्रुप जाय. तशेंच हडफड्या, नागवा आणि कळंगुटी सुद्धा आमी मिटींग घेवन आमच्या सगळ्या कार्यकर्त्यांची आमी वन टू वन फायटूच जाता, आमचो एकूच आसा तेन्ना हांगा तशें गडबड ना. गोवा 365 खातीर पर्राच्यान समीप नार्वेकार.